We are in your presence. Fill us with your power, oh Lord. Live inside of me. You're the living water, never drying fountain, comforter and counselor. Take complete control. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power, oh Lord. Live inside of me. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Dew baro dis तुमकां सगळ्यांक. आयज हांगासर आमी एकठांय जाल्या देवाचें उतर आयकूंक आनी देव जेजू माथ्याचे हांवेसर हांवें जरान म्हणटा गॉस्पलान म्हणटा की जो कोण म्हजें उतर आयकता आनी त्या उतरा प्रमाणे चलता तो मनीस आपलें घर एका खोडपार बांदता. जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता म्हज्या मोगाळ भावान भयणांदू कान दिवन आयकता आनी काळजान घेता आमचें जिवीत आमी खोडपार बांदता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 आयचो विशय जावन आसा तुकाच सुटका. 7 पॉयंट सुटकाचेर हांव सांगतलो. 7 points ऑफ डिलिव्हरन्स. हाव वन कॅन डिलिव्हर हिमसेल्फ or herself from every bondage. तर आयज आमी विशय घेतले. मार्काचो 10 40 ते 52 पर्यंत आमी कान दिवन आयकुया हे विशयावरी. आनी त्याच वेळार हो विशय आयकच्या आदीं आमी सायबीमायचो आदार मागुया. नमान मरये कुटपेन मुलय Solvispulitaensa, ustriamo dentro sudaiv, ani sudaiv tu zapuci Jesu, Bhagyavanti Maria Devaci Maie, ama papia khatir vinoti kor, adanyamcha mornacha velar. Amen. महिमा बापा, महिमा पुत्र, महिमा पवित्र. Adiatan sudan sudankal. Amen. देवाचे उतर कान दिवन आयकुया. जेजू जेरिकेक पावलो आणि जेजू आणि तो आपल्या शिसांक घेऊन आणि लोकांच्या व्हड जोम्या बरोबर जेरिकेक थांव भायर सरतालो तेन्ना बार्तिमेव म्हणगे तिमेवाचो पूत म्हणलेलो एक कुड्डो रस्त्याचे देगेर बिकेक बसून आसलो. नाजारेतकार जेजू तेवशिल्यान वेता म्हूण आयकतोच तो अशी बोब मारूंक लागलो. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. सोबार जाणांनी ताका बोबाट केली आनी ओगो राव म्हूण सांगलें, पूण तो ओदीक व्हडल्यान बोब मारीत रावलो. दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. जेजू थांबलो. ताणें तांकां म्हणलें, ताका हांगा आपयात. तांणी त्या कुड्ड्याक आपयलो आनी ताका सांगलें, धीर दवर, उठ, तो तुका आपयता. आपलो जुब्बो सांडून आनी उडून तो जेजू सोरशी आयलो. तेन्ना जेजून म्हणलें, हांवें तुका कितें केल्लें जाय? कुड्ड्यान ताका असो जबाब दिलो, राबोनी म्हणजे गुरुजी, म्हाका नव्यान नोदोर येय शिकोर. जेजून ताका म्हणलें, वच, तुज्या भावार्थान तुका बरो केला. आनी रोखडीच ताका नोदोर आयली आनी जेजू वेतालो ते वाटेन तो ताचे फाटल्यान गेलो. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. आयज आमी पळोवया आयचे वचपान थोडेशे निर्णय आमी थोडेशे उतरांचेर आमी आमचे
कान दिवया. जेन्ना जेरिको येयल्ले तेन्ना तो आनी ताजे सीस एक लोकांची पूंज आसलेली जायती तेंचे बरोबर. लॉट ऑफ बिग क्रावड, अ लार्ज क्रावड वॉज फॉलोईंग देम. आनी जेरिकोंतल्यान भायर सरता हो लार्ज क्रावड, देर वॉज अ बिग क्रावड फॉलोईंग देम. You know, for example, a good preacher comes, there's a big crowd following that preacher. And we do not know what we do when we follow the preacher. We feel we are following Jesus Christ. That's a common thing in every person. म्हजे मोगाळ भाव आनी भयणां, what is this large crowd? हाजेर आमी थोडोसो नियाळ करुया. आमी पळयता हो क्रावड आमकां पवित्र पुस्तकांत जायते कडेन दिश्टी पडटा. थोड्योश्यो 2 कडेन हो क्रावड आमकां दिश्टी पडटा. कितें कोत्ता ह्या क्रावडाक लागून कितें जाता आमच्या जिवितांत तें आमी पळोवया. म्हज्या मोगाळ भाव आनी भयणां, आयज आमी आमचेरूच नदर मारुया जेन्ना हें देवाचें उतर म्हाका तुका लागता. पयले सुवातेर आमी पळयता हो क्रावड आनी एक जाग्यार मार्काचे शुवर्तमान 2 ते मार्क 2:3-4 ह्या अवेसरान आमकां मेवता. जेन्ना एक आरेन दवरलेले मनशाक ते 4 जाण घेवन येता ते पळयता तांकां जेजूशी वचोंक मेवना. कित्याक थंयसर एक व्हडली लोकांची पूंज जमा जाली. ते वॉज अ लार्ज क्रावड. वाचून आयकोया देवाचें उतर. 4 जाण आर जाल्ल्या एका मनशाक उखलून ताचे सोरशीं घेवन आयले. पूण लोकांक लागून त्या मनशाक ताचेशी हाडूंक जायनासलें देखून जेजू आसलो त्या जाग्या वयलो पाट्टोस तांणी उक्तो केलो आनी अशी वाट करून आड पडलोल्या आरकारा सयत ताचें अंथरूण देंवयलें. म्हजे मोगाळ भाव आनी भयणां, आमी पळयता आमी जेजूशी येवंक सोदता. पूण जायते फावटी ही लोकांची पूंज, दीस क्रावड होल्ड्स अस अप, आमकां आडायन दवरता. आमकां जेजूशी येवंक मेवना. जायते फावटी जेजूक आमी मेवंक सोदता. वी हॅव अ डिझायर टू सी जीजस. पूण आमकां हे पूंज, लोकांची पूंज, हे ऑब्स्टिकल, क्रावड मिन्स एन ऑब्स्टिकल इन युअर लायफ. तुज्या जिवितान एक ऑब्स्टिकल कसो तो जेजूक मेळोवंक आडायता. आमी पळयता ते आरेन दवरलेले मनशाक आमी ते 4 जाण घेवन येता पूण तांकां जेजूशी वचोंक मेवना. आयज म्हाका आनी तुका जायते फावटी अशें घडटा. जेन्ना आमी मिसाक येवंक सोदता, मागण्यांक येवंक सोदता, जायते घरांत आडकुडी आसतात. जायते आनी कामां आसतात. दीस एक्झॅक्टली इज वॉट इज क्रावड. आडकुडे हाडटा, ऑब्स्टिकल हाडटा. क्रावड म्हण फकत लोकांचो जमो न्हय. दीस क्रावड कॅन बी एनीवेअर विदीन युअर सेल्फ, विदीन समबडी एल्स. ही कॅन ब्लॉक यू फ्रॉम गोईंग टू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Then we desire to see Jesus many times. We have that. Every person have the desire to see Jesus, but there's a crowd. We see it in Luke 19:3. Luke 19:3. Zacchaeus wanted to see Jesus. Who is Jesus? And he was supposed to come in that way. त्या वाटेन जेरिकोंतल्यान तो चलोन वयचो आसलो. पूण जाक्यूसाक ताका पळोवंक जाय आसलेलें. पूण जायतो लोक आसलेलो. जाक्यूस मोडवो आसलेलो आनी जायतो लांब लोक आसलो. ते तेंपार लांब लोक जायते आसले. आनी देयर वॉज लॉट ऑफ क्रावड देर. बिकॉज ऑफ द क्रावड he knew that he will not able to see Jesus. तो जाणा आसलो. ताणें बरोसो सोडूंक ना म्हणचे म्हाका. Let us listen. Luke 19:3. जेजू कोण तो जाक्यो पळोवंक सोदतालो. पूण आंगान मोटवो देखून लोकांचे केटीक लागून ताच्यान नजो जाले. आंगान मोटवो देखून ताका
लोक तेज्यावन लांब आसलेलो ताका पळोवंक नजर जाली. हांगासर आमी पळयता 2 भाशेच्यो पेकोणी. पयली पेकोणी आरकाराची, कुडीची पेकोणी. हे कुडीच्या पेकोणीचेर आमी थोडोसो नियाळ करुया. जेन्ना तेणी पळयलो जेजू तांकां ह्या मनशाक जेजूशी व्हरोंक जायना, लोकांची पूंज आसा, ते ओगे रावंक ना. तेमी ते घराचे नोड्यार चोडले, वयर नोडे काडले आनी ते नोड्यांतल्यान ताका खाला देंवयलो आनी ह्या मनशाक पेकोणी फावो जाली. आयज आमी पळयता म्हजे जायते फावटी आमच्या जिवितान ऑब्स्टिकल येयले, आमी थिंगाच रावता. आयज बरें ना, आयज वयचो ना, फाल्यां करुया. चड आमी केन्ना एग्जाम उदाहरण दिता तुमकां हांव. चड करून आमी पळयता सोसायटीन आमी कितें हाडूंक वयता जाल्यार चड लायन आसा जाल्यार वी फील बॅकवर्ड टू गो देर टू बाय दिस थिंग्स. कित्याक टायम पिड्यार जाता आनी आमी जाणा चड लायन आसा बेगीन जावचें ना आनी वी गीव इट आउट, आमी सोडून दिता. म्हज्या मोगाळ भावान पळयना तूं, तेच भाशेन आमचें जिवीत. आयज म्हज्या जिवितान एक फातोक आसा आनी हांव तें कुमसार करूंक सोदता यादनीक अशी, जाल्यार म्हज्या मोगाळ भावान पळयना तूं, आमकां कितें तरी एक आडकोड येता आनी त्या कुमसाराक वयचो आमकां आडयता. दॅट इज अ क्रावड विदीन माय हार्ट. म्हज्या काळजांत एक लोकांची पूंज आसा, भायरूच न्हू, म्हज्या काळजांत एक लोकांची. आनी पेकोणी म्हज्या जिवितान येवपाची, म्हज्या कुडीक येवपाची, ती आडकोडेन वयता. इट होल्ड्स अप द हिलिंग. गॉड नोज, देव जाणा म्हजी आनी तुजी चिंतना. देव म्हज्या तुज्या चिंतना तेजी चिंतना ओडली. तो जाणा तूं येवंक सोदता, बट देर इज समबडी, समथींग इज ब्लॉकिंग यू. You cannot reach to Jesus because of that some block, because of the crowd within yourself. Praise the Lord. Hallelujah. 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 दुसरी लुकाच्या 19व्या वरान आमी पळयता जाक्यूसाचें जिवीत. He needed salvation in his life. But he never knew that he needed salvation. जायते फावटी आमकां गमन येना, आमकां थारोवंक जाय, आमकां दिसता सगलें आमचे लागीं आसा. But he had a desire to see Jesus. Again there was a crowd where he knew because of his physique, because of his shortness, he could not reach Jesus. But he doesn't give up. तो बरोसो सोडिना, आपलो भावाड सोडिना. He says, I will climb the sycamore tree. And he climbs the sycamore tree to see Jesus as he is passing. And when he climbs the sycamore tree to see Jesus, Jesus said, you take 1 step, I'll take 100 steps for you. And he sees that Zacchaeus has climbed. He says, Zacchaeus, खाला यो, म्हाका आयज तुमगेर येवंक जाय. Praise the Lord. आयज जाक्यूसाच्या जिवितांत थारोवन मेवलें, कित्याक he did not leave the hopes of seeing Jesus. आमी येदेशें कितें जालें जाल्यार आमच्या जिवितान आपलो रोखडोच सगळें सोडून दिता. कित्याक आमकां जेजू मेवचो ना आमी जाणा. कित्याक थिंगा जायतो लोक आसा, जायत्यो आडकुडी आसा आमच्या जिवितान, जायतें म्हाका काम आसा घराचें, जायतें म्हाका तें केले बगर म्हाका जेजू मेवना अशें म्हाका दिसता. एंड आय स्टॉप गोईंग देर टू सी जीसस. आयज आमी पळयता बार्तिमेउसाच्या जिवितान थंयसर जायतो पूज आसलेली लोकांची, आनी ती लोकांची पूज कितें कोत्ताली काय आमी आयकुया. तेणें म्हणटा जेन्ना जाक्यूसाक खोवले, बार्तिमेउसाक खोवलें की जेजू नाजारतकार त्या वाटेन पास जावचो, तेणें व्हडल्यान बोवाड मारली, जेजू दाविदाच्या पुता मोजी काकलो. आनी आमी पळयता म्हजे मोगाळ भाव, जायते फावटी आमी इगोर्जेन काम करता, जायते फावटी आमी जायतो बरो बरो काम वावर आमी इगोर्जेन कोत्ता म्हज्या मोगाळ भावान. पूण जेन्ना म्हाका दिसना म्हज्या शेजाऱ्याक म्हज्या पेल्याचो मोग म्हाका ना, हो वावर सगळो निरफळ. म्हाका दिसता हांव सगळें बरें कोत्ता, इगोर्जीन काम करून, मिसाक वचोन, वेतीर एटेंड करून सगळें बरें कोत्ता. पूण म्हज्या घरान जोरी तर हांव म्हज्या पेल्याचो मोग ओडकोन नको,
पेल्याची ओस्कोताय ओडकोंक म्हज्यान जायना, म्हाका राग येता जाल्यार हो सगलो काम सगलो निर्फोड जाता. म्हज्या मोगाळ भावान म्हणून ते भशेन हो लोक जेजूच्या फाटल्यान वतालो लोक फकत आपल्यो गरजो घेवन. दे वर सेल्फिश पीपल. दे वर नॉट लुकिंग द नीड ऑफ दॅट ब्लायंड beggar. They could not see it. But this blind beggar was spiritually healed. He knew, he could see spiritually that this is the only person who could heal me. There is no one else who can give me sight, who can give me salvation, everything in the name of Jesus. So he started shouting, name of Jesus. आणि लोक ताका म्हणूंक लागलो, उगी राव, तूं नको, कोण वयता तो येदोळो जेजू वयता, तूं उगो राव. They were just pushing him away. They were telling him to keep quiet. उलोय नाका, बोवाड मारी नाका. म्हज्या मोगाळ भावान भयणां, आयज हांव आनी तूं म्हजें आपणाचें स्थारण सोदूंक भोंवता जेजूची. आमी दुसऱ्या पासत कितें मागता काय आमच्या जिवितांत? दुसऱ्या पासत आमी कसलोय वावर कोत्ता काय आमच्या जिवितांत? Can we see the need of others? Who is my neighbor? Maybe your mother, maybe your wife, maybe your husband, maybe your children. Can we see that need? We are running after Jesus. We are only running after Jesus. We want salvation for ourselves. We are selfish people, not for others. तांकां खरें म्हणल्यार हो लोक फिजिकली हो लोक ते जेजूच्या बरोबर तो कुड्डो आसलो आनी स्पिरिच्युअली बार्थिलोमेवस देव दिश्टी पडटालो. तेजे कुडीचे दोळे पिड्यार जाल्ले आसतले पूण तेजे ओतमीक दोळे उक्ते आसले. ही कुड सी जीसस हिलिंग. He shouted, Jesus, son of David, have mercy on me. Jesus, son of David, have mercy on me. आनी तेन्ना म्हजे मोगाळ कितें घडटा? बोवाळ मारीत आसतना जेजू थंयसर थांबता आनी काय बरो तो म्हणटा, कॉल हिम हियर. ताका हांगासर हाड म्हणटा. आमी पळयता म्हजे मोगाळ भावान भयणां, हो भिकारी कितलीं वर्सां घोडे ताका थंयसरूच ताका सोडलेलो ताच्या घरच्यांनी. कोणेच ताका कॅर करून तेज्या लागीं कांयच जायना. तो भीक मागतो कुड्डो म्हणून तेज्या लागीं कांय इन्कम हाडूंक जायना, घरांत कांय करूंक जायना. ताका घोडे तेंच्या घरच्यांनी ताका पयस केल्लो. आयज जेन्ना एसीस येवन सांगतात ताका कितें सांगता, ताका म्हजेशी हाड. आनी ते वेतात आनी ताका जाता तुका तो आपयता. ह्या उतराक हो कुड्डो भिकारी जी कोट्टी इतली वर्सां घेवन आसलेलो आपल्या हातीन भीक मागतालो, ही संवसारी भीक मागतालो, जी जो दांडो ताच्या हातीन आसलेलो इतली वर्सां, जी कामोड तेजेर आसलेली ती सगली, तो फातोर जो बसतालो ती सगली सोडटा. He leaves everything and surrenders himself to Jesus. जेजूची येवन आपणाक समर्पण करता. म्हज्या मोगाळ भावान भयण, आनी एक प्रश्न हांगासर आमकां दिश्टी पडटा. जेन्ना तो जेजूस येता तेन्ना तो जेजू ताका विचारता, तुका हांवें कितें केल्लें जाय? काय बरें उतर तें. What do you want me to do for you? आतां आमकां घोडे हे उतरार आमकां जाय तो नियाळ येतलो. जेजू कितें दिश्टी पडना तो कुड्डो म्हणून आमी प्रश्न कित्याक विचारता? कित्याक ताका जाय ताच्या तोंडांतल्यान उतर भायर सरलेलें. He wants to know what is his desire from his own mouth, from the beggar's mouth. Today also the same thing the Lord wants us to speak. Ask, he said, Matthew 7, he said, ask and you will receive, seek and you will find, knock at the door and the door will be opened to you. म्हज्या मोगाळ भावान भयणांदो,
आमी पळयता आमच्या जिवितांत. We want something but we do not ask. My dear brothers and sisters, this is what Jesus wants us to speak. Speak your word, Lord. Your servant is listening. He spoke. He said, Maka novian nodor zai. Maka novian nodor zai. I want to see again. आमची येसू म्हज्या मोगाळ त्याच वेळार ताका बरो करता, ताका नव्यान ताची वीस परतून येता. आयज आमच्या जिवितांत म्हज्या मोगाळ भावान भयणो कितें घडटा? What does it shows us? God loves to hear your voice and my voice. Although we are struggling, today we are struggling because of this COVID-19. माझे मोगाळ भावन हे दुयेंस पिडा. Sometimes sickness comes to purify us. You do not know which sin I am holding on, which sin you are holding on. We do not know. But God knows definitely. He wants to be purified, you to be purified before you come to Him. Sometimes sicknesses come for the glory of God. आयज आमकां चड अडचणी जाता. Why आमकां डिफिकल्ट जाता? कित्याक आमकां जिवितांत हें स्वत मानूंक डिफिकल्ट जाता? कित्याक आमचे लागीं जायते भशेचे पुंज आसा लोकांची. आमी पळयता ही पुंज आमच्या फॅमिलीन जावंक शकता. जेन्ना आमी रोजाराक बसता, बरी मागणी करता, फुडें आमकां जायते नाटकाय जाता दुसऱ्याक. आमच्या फॅमिलीन नाटकाय जाता जायते दुसऱ्याक. All the time you're praying, all the time you're praying, all the time you're praying. But the prayer has life. हें आमकां कळना कित्याक आमी सगळीं देवान सगळ्यांकूच देव वेंचून काडूना फॅमिलीन. देव म्हणटा एकलो. Only one person believes in me. The whole family will be saved. Acts 16:31. एकलोच, कोणूय एकलो तर म्हणजे स्वत मानीत जाल्यार हांव ताका साल्वार करतलो आनी ताच्या फॅमिलीक साल्वार करतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या मोगाळ भावान भयणांनो, आयज घोड्या आमच्या घरांत जायते पावटी वसले गुण्य करता. एक भाव एक भयण बरी काम प्रेयराक आहा, एक घोव बायलां बरी प्रेयराक आसा. जायते जाणांक नाटकाय जाता. We try to put obstacle. We try to put crowd. They are the crowd for us. Those who pray. Your own family is the crowd sometimes for you. They want to disturb you in all the way. The Satan, as I said, the Satan is very cunning. Satan baro hushar. तो तू मागण्यान आसा तुका सैतान तुका कांयच करचो पूण दुसरी मागण्यान ना तांचेर येवन तुका डिस्टर्ब करतलो. आयज आमच्या जिवितांत अशें घडूं येता. The crowd may be at your workplace, between your boss, between where you are working. Other people are jealous of you. They'll try to gossip about you to the boss. And they will try to stop your promotion. This could be a crowd for your life to grow. They try to stop your promotion. Gossip. एकामेकाच्यो खबरो करप एकदम बरें न्हय. देवाचें उतर दुसऱ्यांची खबर वायट खबरो करिनाका म्हणटा. इवन जेन्ना आमकां दिसता आमचे मदें कितें वायट जाता आमी एकामेकाच्यो खबरो केल्लो बरो. जेजू म्हणटा म्हाका येवन I will solve it for you. Call to me. See, Bartholomew knew nobody can cure him. But he knew that Jesus can cure him. He is the only person who can cure him. So he is the only person who can solve our problems. Instead of gossiping, go and sit in the Blessed Sacrament and tell Jesus your problem. If you have a jealousy from someone, tell Jesus, I have a jealousy. Take that jealousy out of me.
Maybe in a congregation, there will be many things going wrong in the congregation. Anger, jealousy, wrath. God wants to speak to you. God wants to hear from you. What is that problem blocking you? What is that jealousy that you have? What is the sin you are holding on? Because Jesus says in book of Psalms, the people who work with me do not sin. आयज म्हाका बोला आमी नियाळ करुया ही पूज जायते फावटी आमच्या काळजांनी भितर आसता. It is locked in a heart. Instead of locking Jesus in a heart, we have locked this crowd in a heart. So whenever there is a way to go to Jesus, this crowd will come out and stop. Something will come out to stop you going to see Jesus. Hallelujah. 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 तर आमी पळोवया चिजून ताका विचारलें, what do you want me to do for you? The blind man said, my teacher, let me see again. हाचेर आमकां गोवन येता, let me see again. बार्तिमेउस पयलो जल्मानसान कुड्डो नासलोलो, ताका विस्त आसलेली, पूण कांय कारणाक लागून तेजी विस्त वेता. पूण आयज देवाची काकूट व्हडली म्हज्या मुखार. God's mercy is greater than the sin, greater than my sin. आयज हांव हें तूं ओळखून घेता जाल्यार आयज म्हाका तुका तीच काकूट देवाची दिश्टी पडटी. आयज हांव तूं हे कोविड-19 भियोन आसा. कितले व्हिडिओज घातात मोबायलाचेर, कितले भशेचे टर्मरीक पावडर, हें तें वखद घेवन हें तें घे म्हणटा आनी हे वखदान तूं बरो जाता तें वखदान. पूण म्हजे मोगाळ बाण भयणांदो, खरें आमकां वखदाची गरज, पूण वखदाक वेचे आदीं आयज हांव तूं जेजू कुलो मागता काय? दाखय म्हाका. पवित्र आत्म्याक सांगता काय आमी, दाखय म्हाका तें वखद. ते वखदाचेर तुजो आशिर्वाद घाल सुम्याची हांव घेवचे आदीं. हांव मागता काय हें वखद घेवन हातींनी देवाक आर्गान वखाणीता उपरांत हांव घेता काय? जरी तर हांव हे वखदाक वखता आनी हे वखद करूंक दिल्ले जाणवाय देवान दिल्ली ते जाणवायेक हांव वखना, देवाक वखना जाल्यार हें वखद म्हाका तुका केन्नाच बऱ्याक पडटलें. We should know the creator of these things, the creator of all the medicines, above all, everyone is the name of Jesus. He is the one. So rise आमी पळोवया आमच्या जिवितांत the 7 steps of self-deliverance. पयलो आमी पळोवया आमच्या जिवितांत तूं तुजें सिट्युएशन जाणा जावंक जाय. You should know your situation. What is your situation? For example, I am having financial problem. I should know this is my situation. I am in bad in finance. I should know that. I should not say when I am bad in finance, मुझे लग जाए ती ग्रेस काय, जाए ती पुष्कोड ग्रेस काय. I am bad in finance. Am I know? How can I ask God when I talk with 2 ways? 2 वड्यांचेर पांय दिलो जाल्यार मनीस बुडटलो म्हणटा. So let us take the first point to know your situation. 7 steps of deliverance. The first point to know your situation. Revelation 3:17. प्रकाशित 3:17 वड. हांव गिरेस्त आनी श्रीमंत आनी म्हाका कांय उणें ना अशें तूं म्हणटाय. पूण कितलो तूं धोळडिरो, कोणिश्ट, गोरीब, कुड्डो आनी विंगलो तें तूं नकलोय. Praise the Lord. Hallelujah. काय बरी देवाची उतरां. तूं म्हणटाय तूं गिरेस्त, श्रीमंत, पूण तूं कुड्डो, नाकलो. तुजी देव म्हणटा तुका म्हणटा कुड्डो आनी तूं नाकलो. कित्याक? आमची व्हडवी खाय आमी खाला दवरूंक जाय देवाचेर येता तेन्ना, ल्हानवी खाय देवाशी येवंक जाय. So know the situation. Bartholomew knew the situation. Only Jesus could heal him, not his crowd, not anybody else. But only Jesus could heal him. He knew the situation of his. दूसरा point, know your salvation. Mark 10:47.
तुजें तारण कोण तुका दितलो तें तूं जाणा जावंक जाय. कोणाशी गोठ्ठेलें हें तारण दिवपाक. नाजरेतकार जेजू देवशिल्यान वेता म्हूण आयकतोच तो अशी बोब मारूंक लागलो. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कोर. Why he said this? कित्याक ताणें म्हळें जेजू दाविदाचे पुता म्हजी कर? Because he is the mercy giver. There is no other name than name of Jesus. This what we should know. The mercy giver is only Jesus. I said about it. आमकां तारण मेवना आमी भोंवता हिंगा धांवता थिंगा धांवता ह्या दोरयान धांवता त्या दोरयान धांवता इलारां पडटात आमचेर. कित्याक मेवना? Because we do not know who is the actual solution giver. The name of Jesus, the mighty name of Jesus can heal us. So he used to shout. The Bartimaeus started shouting, Jesus Davidacha puta, muji kaklut khor. Jesus Davidacha puta, muji kaklut. And he received salvation. Tisro, rebuked the negativity. Mark 8:33. पूण वळोन आनी आपल्या शिसांक पळोवन जेजून पेद्रूक अशें म्हणून बोबाट केली. म्हजे मुखावेलो वच सोयताना, कित्याक तुजें चिंतप मनशाचें तें देवाचें न्हय. Praise the Lord. Hallelujah. आमी पळयता हांगासर म्हज्या मुखार. It is, although the words were said by Peter's mouth, Peter, ताका जेजू कुर्सार गेल्लो मेल्लो नाका आसलो. कित्याक तो एक बरो मनीस म्हूण जाणा. But it was not Peter who was speaking these words. It was Satan. Satan did not want Jesus to go on the cross. Because he would know, he knows that तो जाणा की जोरी तोर जेजू कुर्सार गेलो आनी आपलो प्राण सोडलो जाल्यार ताका जोयतीवोन पण मेवतले म्हूण आनी आपूण खारतलो. So he spoke through Peter. How did जेन्ना येवे कुछान सोयतान उलोवन आदाम पातकान गायलो ते भशेन. He spoke through Peter. He wanted Peter to speak in such a way that Jesus would say, yes, you are right. Rebuke the negativity. जेन्ना आमी मागण्यांक भितर भायर सरूंक सोदता, मागणें करूंक सोदता, कोण येयलो, rebuke the negativity. तुजी तें सायडीक काड. आयज आमी चिंतिना. We do not know how to rebuke the negativity. We listen. When we go for prayer, somebody comes and says, no, आज माझी थिंगा या रे, आज मागण्यांक वचोन तेज्या बराबर गेले. चवथ्या पॉयंटार आमी येवया. Do not postpone to attend any religious duty. Luke 15:18. तर हांव उठून म्हज्या बापाशी वेतलो आनी ताका म्हणटलो, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड पातक केला. म्हज्या मोगाळ भगवान म्हणे एक देवाचें उतर आमच्या काळजान भितर घेवंक जाय. विचित्रपूत जेन्ना सांडलेलो तेन्ना जेजे जिवितांत ताणें थोडेशे निर्णय केले आपल्या जिवितांत. He started making decisions in his life, in his mind. And he started walking with those decisions. He did not sit there. थिंगाच बसूंक ना तो. उठलो. हांव उठतलो आनी म्हज्या बापाशी वेतलो. तेणें म्हणूंक ना हांव वयतलो मागीर. हांव मागीर तेच करतलो. आतां करिना. मागीर करतलो. पयलीं आमी जेवया. मागीर तेच करुया. आतां न्हू. तोय न्हू. That time, that is the time for rosary. You give the time for rosary. 8 वरांचो time. 8 जातात आमी तीस कोमेस करूंक जाय सायबीण. जायते फावटी आमकां आडशी कशी येता, आडकोड येता, आडसाय येता जिवितांत. मागीर जेवण करुया. पयलीं पोटान घालया. That's why देव म्हणटा जुवांच्या पुस्तकांत, do not work for the food that perishes. Work for the food that gives eternal life. आयज आमचें जिवीत खंय आसा काय? आमकां नाका.
आमकां फाल्यां आमी फाल्यां म्हणटा फाल्यां करुया आयज करूं नाका. वी वॉन्ट टू सी जीसस. वी वॉन्ट टू सी हिलिंग्स. वी वॉन्ट टू सी द COVID-19 disappear. Pray today. Pray today to Jesus. Call the name of Jesus. You and your family will be saved. Do not postpone. पांचवो, do something boldly and dramatically. Mark 10:50. आपलो जुब्बो सांडून आनी उडून तो जेजू सोडशी आयलो. आपणे सगळें सांडलें. When Jesus called him, he left everything. When Jesus called the fishermen, they left everything. They must be having the costliest nets with them. बोट, ओडे, सगळे झाड बाड त्याचे पायचे बरोबर काम करतात. जेजून ताका उलो मारलो ते सोडून they made an action. They did not say, Jesus, we are coming today, we are coming tomorrow, today we will finish the work of the nets. No! Today, now, Jesus is calling you and me. Are you ready to stand up and walk with him? Do something dramatically and boldly. तियात्रान पयला तुमी आमी एक्टिंग करता. But that acting should be here with the word of God. The boldness you should have. Come on. जेन्ना अब्राहमाक देवान आपयलो सोड तो गांव हांव तुका वता म्हूण कितें जालें? अब्राहम सोडून गेलो. He didn't even think what will happen. जेन्ना जेजून आपल्या आंज बोड्याक धाडून सायबीमायक उतर दिलें. सायबीमायन कितें केलें? She did not think. She was a young girl. She could get many boys. But she did not think. She knew this is the word is coming from the Lord. And she accepted in her life. And she just left everything and surrendered. ये हांव तुजी चाकण जावन म्हजें सगळें तुजें उतरा प्रमाणे. Something boldly you must do. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So be specific in your need. Mark 10:51. तेन्ना जेजून म्हणलें, हांवें तुका कितें केल्लें जाय? कुड्ड्यान ताका असो जबाब दिलो, राबोनी म्हणजे गुरुजी, म्हाका नव्यान नोदोर ये शिकोर. Praise the Lord. Hallelujah. म्हाका नव्यान. He asked him, what do you want me to do for you? Today the same Lord is asking you through his word, what do you want me to do for you? Are you listening to this video? Tell your specify the need, and you will see the glory of God. Whatever the need you have, specify at this moment. Let's pause for few seconds and just remain quiet. Today the Lord is asking, what do you need? What I must do for you? Specify your need, whatever the need may be. Praise the Lord. Believe that the Lord has heard your need. The Lord has heard your cry, as he heard Bartholomew shouting, crying, say, Jesus, Son of David, have mercy on me. Satwa, have faith in Jesus. Mark 10:52. जेजून ताका म्हणलें, वच, तुज्या भावार्थान तुका बरो केला. आनी रोकडीच ताका नोदोर आयली आनी जेजू वेतालो ते वाटेन तो ताचे फाटल्यान गेलो. This is something very important. We have action, but we do not have faith. But we have faith, but we do not have action. Bawar आणि काला बाराबर चलता पातीदांका. आमी मोचे मोगाळ बांदून आमकां बावडटा सगळें. आमी कितेंय मागूंक कितेंय आमकां मेवता. कितें देव ना मोडिना केन्नाच. Kenas na. I am a heart patient. I had a few months back, I had a pain in my severe pain. I've done an angioplasty, severe pain in the night. Suddenly there was a severe pain. So I lifted up this cross, and I told Jesus, I kept the cross on my chest, and I said, "It is you who died 2020 years ago for me,
to save me. It was the pain that time you had in your heart. That pain, you delivered me from that pain. Now, from this pain, you have already delivered me 2020 years ago. And I just said it, Lord, let it be your will. I blessed my chest, heart, and I kept it. The word of God came to me and said, तुझ्या बाळांता तुका बरो तूं बरो जाला. Same word of God came to me. तुझ्या बाळांता तुका पिकोवणी मेळटा. Praise the Lord. Hallelujah. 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 उतराचेर आमी नियाळ करूया आयज. जेन्ना आमी उतर आयकता तेन्ना आमी हे उतराचेर नियाळ करूया. देवाचें उतर म्हणटा मार्क 16. Mark 16, 17, Mark 16 onward. The one who believes, Mark 16. 16. Yeah. भावार्थ दोरीत आणि पवित्र स्नान घेत ती सोडवून जोडटली. पूण भावार्थ दोरिना जाळीत ती खास्तीचें फॉर्मोन घेतली. Yes, so nicely he said. The one who believes and is baptized will be saved. But the one who does not believe will be condemned. This is severe word of God. We have to believe in this word of God. If we do not believe, if I do not believe, if you do not believe, we'll be condemned. Praise the Lord. Hallelujah. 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 एवढा आम्ही पोतून साहेबी मायकोला मारे हे उतर तिका दिल्लें तेन्ना हे उतर जे काळजांत उरलेलें तेंच उतर आयज हें पुरगूट जाला तें उतर वचन तुज्या काळजांत उरोंक आनी कसले वायरसाची भिरांत नासतना आमी देवाचेर भार दवरूंक आनी देवाच्यो भार बरोबर चलोवंक आमी सायबी मायचो आदार मागोया. नमान मरे कृपेन बुरलेले सर्वेस्पोर तुझे ताई आसा उस्तरे मदें तूं सदैव आनी सदैव तुझा पूत जेसू भाग्यवंती मारी देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आदी आतां सदांकाल आमेन. Living waters flow on. Sweep away my pain. Sweep away my pain. Bring your healing to my heart. Bring your healing to my heart. Help me love once again. Help me love once again. Living waters flow on. Living waters flow on. Sweep away my pain. Sweep away my pain. Bring your healing to my heart. Bring your healing to my heart. Help me love once again. Help me love once again.